सच्चे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव. तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 121 verse 7. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतालो. तो तुजो जीव राखतालो. आज सगळ्या वायटांतलो तो आमकां राखतालो सांबाळटालो. कित्याक म्हळ्यार उतार म्हणटा की सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतालो. तो तुजो जीव राखतालो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पोर तुका राखतालो आतां आनी सदां काळ. इकडी त्या सुम्याक ह्या सकाळच्या आमी अर्घ्य दिवया. ताका आमी स्तुती करया. ताका आमी वाकणया. ताका आमी दिनवासया. मोगाळा बापा तुका आमी अर्घ्य दिता. तुका आमी वाकणटा. तुका आमी दिनवासता. ह्या सकाळचो भोव अपुर्बेचो वेळ घडी तुवें आमकां फावो केलाय. आमच्या जण एकल्याचें नांव घेवन तुवें उलो मारलाय. कोणेय सांडल्यार तूं आमकां सांगचें तसलो सोडचें तसलो देव न्हय. तुज्या वर्त्या मोगा खातीर आमी तुका अर्घ्य दिता वाकणटा आनी दिनवासता. म्हज्या मोगाचेर आमच्या मदें आसतलो फादर प्रवीण मोंतेरो कंटिन्युअस सकाळचे मॉर्निंग टॉक आज ते दिताले. आयकुया देवाचे उतर ह्या वेळार. मोगाच्या भवन आनी बेगिनो ह्या सकाळच्या वेळार देवाचे उतर आयकूंक आनी नियाळ करूंक हांगासर आमी आसा. आमकां सर्वांक विविध तरांचे संबंध बांदून हाडच्यांत आबिरूस आसा. संबंध मनशा जिवितांत भोव गरजेचे जावन आसात. आमच्या कुटुंबांत आमी जियेता. कुटुंबा जिवीत एक संबंध जावन आसा. मोगाचो संबंध घोव बायलां मदें, आवय बापाय भुरग्यां मदें, ह्या वडिलां मदें, आजी आजो ह्या माय बाप कोणी आसा तर हो एक मोगाचो संबंध आमी बांदून हाडटा. आनी ह्या संबंधांत आमी जियेवंक आशेता. खंयसर मोग आसा थंयसर संबंध आसा. खंयसर मोग आसा थंयसर संबंध आसा. खंयसर मोग ना थंयसर संबंध नात. आनी आमकां असो पयलो आनी वर्तो संबंध जावन आसा आमच्या देवा लागीं. आमच्या देवा लागीं असो संबंध. कित्याक म्हळ्यार पयले जुवांचे पयलें पत्र अध्याय 3 वाक्य 1 देवाचें उतर आमकां सांगता
पळया कितलो मोग बापान आमचेर वतला, आमकां देवाची भुरगीं म्हूण आपोवंक ताणें फावो केला. पळया कितलो मोग बापान आमचेर वतला आनी आमकां देवाची भुरगीं म्हूण आपोवचे भाग ताणें फावो केला. आनी जाय की आमी देवाची भुरगीं जावन आसा. आमच्या बापा आनी आमच्या मदें आसलो संबंद मोगा वरवीं देवा बापान आमचेर मोग वतला, भरपूर रितीन आमचेर मोग वतला. आमी ह्या संवसारांत हर एकली जियेवन आयल्या, जल्मोन आयल्या तर आनी जियेवन आसांव तर त्या बापाच्या मोगा वरवीं. बापान आमचो मोग केला, त्या देखून आजुनी आमी जिवंत आसां, आजुनी आमी सुडसुडीत आसां. आमच्या जिविताचे हर एक, आमचे कुडीचे हर एक विश्वे सुडसुडीत आसात. कित्याक म्हळ्यार बाप आमचो मोग करता आनी त्या मोगांत रावंक बापान आमकां हर एका दिसा आपयलां. एफेसकारांक बरयल्लें पत्रांत अध्याय 1:5 ओलींत देवाचें उतर आमकां म्हणटा की क्रिस्तांतय ताणें आमकां विंसल्यात, आमचे वयर ताका आसलेल्या मोगा वरवीं ताणें आमकां जेजू क्रिस्त मरिफात आपणाची भुरगीं करून घेतल्यात. आमकां ताणें आपणाची भुरगीं करून घेतल्यात. आमी हर एकलो ह्या संवसारांत आसचो, हांव तूं सक्कड आमी देवाची भुरगीं जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार देवान आमकां मोग केला आनी जेजू क्रिस्त मरिफात विशेश मोग देवान दाखोवन दिला. आमचे पासून जेजू क्रिस्तान विशेश जावन मोग दाखोवन दिला. त्या देखून देवाच्या कुटुंबाची भुरगीं आनी सांदे आमी जावन आसा आनी देवाच्या कुटुंबांतय आमचो संबंद पयल्या सुवातेर घट आनी दृढ आसूंक जाय. आनी हें जावन आसा देवाचें कुटाम, आत्मीक कुटाम. आमकां दोळ्यांक दिसना, दोळ्यांक दिसचें जावन आसा आमचें कुटाम, आमचे संबंद ह्या संवसारांत आसचें. पूण देवाचें कुटुंबाचें सांदे म्हळ्यार आत्मीक संबंद आनी तो संबंद केवल भावार्थ मरिफात मात्र साध्य आसा. त्या देखून गलातकारांक बरयल्ल्या पुस्तकांत पत्रांत अध्याय 3 वाक्य 20 आनी 26 पावलो सांगता की तुमी समेस्त भावार्थ मरिफात जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत देवाची भुरगीं. तुमी सक्कड भावार्थ मरिफात सुमे जेजूच्या एकवटांत जेजू देवाची भुरगीं आमी जावन आसा. वय मोगाच्या भावनांनी मेळ्ळी. जर तर गूंड भावार्थ विश्वास देवात इम्पत्यानी आसा तर आमकां देवाच्या कुटुंबाचे, आमी देवाच्या कुटुंबाचे संदेश जावं पावता, त्या मोगांत एक जावन रावता आनी अखेर पर्यंत जेजू सांगता आमी रावता. जर तर भावार्थ ना, देवाचो मोग आमकां वळखून घेवंक असाध्य. देवाचें उतर आमकां सांगता गलातकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 4 वाक्य 7 ह्या फुडें तुमी सर गुलाम न्ही, बगार देवाच्या कुटुंबांत पूत आनी धुवो देखून देवाच्या त्या दायजाचे वरिस्तार. आमी सक्कड देवाच्या दायजाचे वरिस्तार, इनहेरिटर्स ऑफ गॉड्स किंगडम म्हणटा आमी. कित्याक वी आर नॉट स्लेव्स सर्वंट्स. जेजूच्या काळार स्लेव्स आसले, सर्वंट्स आसले, गुलाम आसले, सेवक आसले. गुलाम सेवकांक खंयचोय रायट्स नासले, अधिकार नासले, तांकां खंयचेय हक्क नासले. तांणी एक मनस जाती पळय जियेचे पडले. कित्याक म्हळ्यार आमी आयकलां गुलाम आमकां मार्केटींत मेळटले. मार्केटींग गेल्यार सब्जी भाजी विकताले, ताचे बगले गुलामी आसतले, पयशे दिवन गुलामाक हाडचे घरांत काम करचे पासत. पूण आज जेजू आमकां सांगता तुमी गुलाम न्ही, तुमी पयशे दिवन हाडले न्ही, घरा कामाक दवरले मनीस न्ही, पूण बापाच्या घरांत भावार्थ मरिफात तुमी पूत आनी धुवो जावन आसा आनी देवातय त्याच संबंदांत आमी रावंक आसा. आनी जुवांच्या वांजेलांत अध्याय 15 वाक्य 15 जेजूस म्हणटा हांव तुमकां साकोर म्हूण आपयना. यू आर नॉट सर्वंट्स, यू आर नॉट सर्वंट्स. हांव तुमकां साकोर म्हूण आपयना, बगार तुमी जावन आसात इश्ट. यू आर फ्रेंड. यू आर नॉट स्लेव बट यू आर फ्रेंड म्हणटा हांव. त्या देखून ते सोबीत कांतार आसता इंग्लिशांत म्हणटा वॉट ए फ्रेंड वी हॅव इन जीजस. दुलोप जेजू कितलो मोवाल उदार, कितलो बरो इश्ट आमचो आमी म्हणटा, कितलो बरो इश्ट आमचो. वय जेजू आमचो इश्ट जावन आसा. देवाच्या त्या कुटुंबांत देवाची भुरगीं आनी जेजू आमचो इश्ट. आमी सक्कड बापाची भुरगीं जावन आसा. पूण कितें करतात मनीस जायते फावटी बापाच्या त्या मोगात हांव
बापाच्या त्या संबंधात हांव पयस वेतात, बापाच्या कुटुंबात हांव पयस वेतात. हेच्या वांजेलांत आमी ऐकत आहों लुकाच्या वांजेलांतल्या 15 अध्यायांतली ती वपार, 3 वपारी लुकाच्या वांजेलांतल्या 15 अध्यायांत आसात. पयले जावन आसा सुकोवन गेल्ल्या बकऱ्याची वपार. बकरो तो व्हडल्या हिनांत आशिल्लो, 100 बकरे थंयसर आशिल्ले. तांचे पैकी एक बकरो तो हिंडसून भायर गेलो. आनी बरयणार सांगतात की ह्या तुमकां कळीत आसल्या प्रमाणे जर तर बकरो हिनांतलो भायर गेलो तर ताचेच तकी ताका पाटी येवंक जायना. तो वेता वेता सोदून सोदून वेता. खंयसर तण आसा की तरणे तण आसा, 5वें तेन आसा, ताच्या फाटल्यान तो वेता, मुखार मुखार वेता. आनी एकरेक ताका कळटा हांव हिनांतलो भायर पडला, आतां हांव कशें पाटी येवचें म्हूण ताका कळना. कितें करता? आवाज दिता थंयसर, बोब मारूंक तो आराम करता. आनी कोणाक कळटा हें? गोवल्याक कळटा एक बकरो उणो जाला म्हणून. आनी गोवली त्या बकऱ्या फाटल्यान भायर पडल्या, बकऱ्या फाटल्यान वेता, ताका सोदता. ताजी आवाज खंय आयकता की म्हूण त्या जाग्याक वेता आनी थंय सोदता. आनी आपल्या खांदार घालून त्या बकऱ्याक तो पाटी हाडता. कोण सोदता? गोवळी सोदता त्या बकऱ्याक. आनी त्या बकऱ्याक, बोमरच्या बकऱ्याक पाटी येता. आमी जेन्ना देवात हांव पयस वेता गी जावं पुरो आकर्शण, एट्रॅक्टीव संवसाराच्या एट्रॅक्शनाक लागून देवात हांव पयस वेता. पूण अखेरेक आमी एका हंताक पावता, आमचेच तकी आमकां देवा थंय पाटी येवंक जायना. आमी बोब मारता, देवाक हात उबारता, दिंबी घालता, मागणें करता, देवा आमकां राख, देवा आमकां पाटी हाड म्हणून बोब मारता. तवळ एका बऱ्या गोवल्या बरी जेजू येता, आमकां पाटी आपयता, खांदार घालता आमकां आनी ताच्या त्या हिनांतय पाटी हाडता. हो जावन आसा देवाचो मोगमोगाच्या भावनेन बीन. हो जावन आसा देवान आमचे थंय दवरलो तो संबंध. आमी अविश्वासी जाल्यार देव विश्वासी. देवाचें उतर आमकां सांगता मनीस अविश्वासी जावंक पुरो पूण देव विश्वासी. ताच्या भुरग्यांचो तो मोग करता, ससनाच्या ससनाक तो मोग करता. मातेवाच्या वांजेलांत आमी आयकलां संवसाराच्या अंत म्हणसर हांव तुमचे सांगता आसतलो म्हळ्यार उतरां जेजूनच म्हळ्यार तर आमी जेजूच्या संबंदांत हांव देवाच्या त्या घरांत हांव पयस गेल्यार आमी पाटी येता. आनी दुसऱ्यान आमी वाचता लुकाच्या वांजेलांत 15 अध्यायांतले दुसरे घडीत भायर पडल्या नाण्याची वपार. एका स्त्रिये थंय 10 नाणी आसली, 10 नाण्यांतले 1 नाणें घरा भितरच भायर पडलें तें. आनी ती सोदता सोदता आनी एकरे कितें करता ती दिवो पेटयता, उजो पेटयता, दिवो पेटयता, उजवाड करता घर आनी सोदता त्या दिव्याच्या उजवाडान. आनी त्या दिव्याच्या उजवाडान तिका तें भायर पडलेलें नाणें पाटी मेळटा. दिव्याच्या उजवाडान तिका भायर पडलें नाणें पाटी मेळटा. कितें जावन आसा? दिवो उजवाड कितें जावन आसा? वांजेलांत बायबलांत आमी आयकता जुवांचो वांजेल अध्याय 8 ओली 12 जेजू म्हणटा हांव जावन आसा संवसाराचो उजवाड. आनी 5व्या वाक्यांत जेजू परतून सांगता की तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजलोवन दी. तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजलोवन दी. हांव जावन आसा संवसाराचो उजवाड. जेन्ना आमी देवाच्या उतराच्या बळान आमी जे कोण देवातान पयस आसात गी तांकां आमी सोदूंक प्रयत्न करता. तांकां आमी देवाच्या हिनांत फाटी हाडूंक प्रयत्न करता. खंडीत जावन देवाच्या उजवाडाच्या सक्रामेंताच्या प्रभावान, सक्रामेंताच्या उजवाडान ती देवा लागीं येवंक साध्य आसात. आनी तिसरे घडीत जावन आसा लोकाच्या वांजेलांतले ते वेचीक पुताची वपार. भायर पडल्या त्या पुताची वपार. संतोष बरी समाधानाचे कुटाम थंयसर आसले पूण तो पूत स्वाकुशेक लागून आपणाची आस्त घेवन बापायच्या त्या घरांत हावन बापायच्या मोगाच्या संबंदांत हावन तो पयस गेलो. आनी अखेरेक दुकरां सांगता, दुकरांचें जेवण खाता आसतना, दुकरां सांगता जेवता आसतना ताका उडास येता बापायच्या घराचो. एक नीच स्थिती, असहायक स्थिती, हेल्पलेसनेस. when we are in sin, when we are away from God, देवात हांव पयस आसतना आमी एका हंताक पावता हेल्पलेसनेस म्हणटा. चिंताजनक परिस्थिती, कितें करचें म्हूण आमकां कळना. एकच तिसल्यान जीवघात करन मोर ना तर जिवीत परिवर्तन करन पाटये. तसले एका हंताक तो पूत पावता आनी तो निर्धार करता जिवीताकेर करना, मोरना, बदलाक म्हणजे बापायच्या घरा वेता. म्हज्या बापायच्या घरा सभार नौकर आसात, कामाचे आसात. तांचे सांगता एक नौकर जावन, सेवक जावन, कामाचो व्यक्ती जावन हांव जियेता म्हळ्यार एक निर्धार तो करता आनी घरा तो पाटी येता. पूण कितें जाता?
वाटेर येत असताना बापूय ताका पळयता, बापूयचो मोगू केदींच ताका उणो जाल्लो ना. एका स्वंत पुता बरी परतून तो ताका स्विकार करता. बापाय गरज नासली ताका स्वंत पूत म्हणून स्विकार करचा, कितें म्हळ्यार आपणाची आस्त सगळें तो व्हरून गेला तरी बापूय ताका स्विकार करता, पटलून धरता, कीच दिता. व्हडलो संभ्रम आपणाच्या घरांत आसा करता, सगळ्यांक जेवण वांटता. वैमगाच्या भावनांनी हो जावन आसा देवाचो मोग, देवान आमकां करचो मोग. जावं पुरो देवाच्या उतरांत हांव न्हू फाता करन देवात हांव कितले पयस आमी गेल्यात जावं पुरो, पूण देव आमकां राखता फाटी येवच्या पासून. एक ना एक दीस म्हजो पूत म्हजी धूव फाटी येतली, ह्या कुटुंबांत परतून ती भरती जातली. हो एक विश्वास. कित्याक म्हळ्यार देव विश्वासी, आमी अविश्वासी. देव विश्वासी, आमी अविश्वासी. देव सदांच ताच्या भुरग्यांचो मोग करता. जेजू आनी देव सदांच आपल्या भुरग्यांच्या संबंदांत ते रावंक आशेतात. तर आयच्या ह्या दिसा देवाचें उतर आमकां देवाचो मोग आनी जिबीत फाटी परतवण्या विशयांत सांगता आसतना आमी जेजूच्या कुटुंबांत एक जावन रावया. देवाच्या मोगांत, देवाच्या कुटुंबांत, देवाच्या संबंदांत एक जावन आमी रावया. संवसारी संगती सांडून, संवसारी मोगाक सांडून, संवसारी वस्तूंच्या बुलोवण्याक लागून ताच्या फाटल्यान वेच्या बदलाक देवा थंय येवया. खरो मोग आमी अनुभव करया, खरो संतोश देवाच्या कुटुंबांत जावं दी म्हणून आमी मागया. ह्या दिसा बसो देवाक मार्गान दिता आसतना हो दीस देवाच्या हातान आमी समर्पण दिवया. आमी करचें हर एक काम, हांवें गेल्लें हर एक योजन, म्हणजे मोतींतले हर एक विशय जेजूच्या हातान आमी समर्पण दिवया. जेजू सगळें ते पंथाक पावयतलो म्हणलो बरोबरसो बाबडता आमी दवरया. विशेश जावन आज एग्जाम बरोवच्या भुरग्यांक पासून आमी मागया. पवित्र देणी तांकां बसय, एग्जामा वेळार बरें करन बरोवंक शिकलें ते तांच्या मोतीक येवंक आनी कितेंच डिस्ट्रॅक्शन नासतना एग्जामा वेळार बरोवंक तांकां फोव कर. बरें करून शिकोवंक की पवित्र आत्म्याची देणी दी. डिस्ट्रॅक्शन अवॉयड करन, या कोणाक अटेन्शन दिवन शिकोवंक जायना, मोद दिवन शिकोवंक जायना तसल्या भुरग्यां पासून मागता तांचेर देवाची देणी बसय. युवकां पासून मागता, विशेश जावन पिडेस्तां पासून मागता, आस्पत्रेंत आसल्या पासून, बेड्डर आसल्या पासून, घरांत आसात, उठोवंक जायना, चलोवंक जायना, कश्टांत आसात तसल्या पासून मागता. मरणाच्या तणीर असल्या भाव भयणी पासून मागता, तांकांय बऱ्या मरणाची कृपा दी. आनी अशें आयचो दीस आमकां सर्वांक संतोशाचो जावन दी, समाधानाचो जावन दी, देवा थंय लागीं हाडचो दीस जावन दी म्हणून आमी मागता. आमेन. ह्या वेळार देवाक अर्घ दिता आसतना गायनांत आमी भाग घेवया. प्रत्येक तरान देवाक आमी अर्घ दिवया, ताका आमी स्तुती करया. ह्या कांतारा मुखांतर ताका आमी दिन वाचून हांगाची टेस्टिमनी आमी आयकुया. मुगादर्या सर्वेस्परा म्हज्या मुगार जीवदातरा हरसूंक तुका येरसनारा दी कृपा काकुळदरा मुगादर्या सर्वेस्परा म्हज्या मुगार जीवदातरा हरसूंक तुका येरसनारा दी कृपा काकुळदरा संत्रळी गडपाताळी पातळी वैभव सुम्या तुझो काळजान सदां काळी मनान सान सकाळी पेटय मोगा उजो ओ संत्रळी पातळी वैभव सुम्या तुझो काळजान सदां काळी मनान सान सकाळी हांव अन्ना फर्नांडीस सिरसी थावन. म्हाका एक घर जाय आसलेलें
घर जाय म्हण सांगून हांवें घर म्हण सांगलें इगर्जे लागीं जाय म्हण हांवें मागलेलें. एक 20 मिनटां भितर वाट आसल्यार हांव मिसा वचूंक सदां जाय म्हणून देवान तें म्हाका फावो केला. तेका हांव देव बरें करूं म्हणटा. ताच्या उपरांत म्हाका फाटीक दूख येताली. फाटीक म्हळ्यार मिसा वेळार मात्र ग्रँड मिसा वेळार पेस्ता मिसाक काजाराच्या मिसाक म्हाका फाटी दूख मस्त येताली. मिसा आयकूंक जायनासलें. मागीर हांवें टेस्टमनी दिता तेजो म्हाका हें गूण कर कित्याक दूख येता गुंत ना म्हाका घरा येता म्हणसर दूख आसनासली. ती दूख घरा येता म्हणसर दूख आसनासली म्हाका. ती म्हाका ही गूण जाली आसा. ताका देवाक हांव अर्गान दिता. काळजांत हांव अर्गान दिता. ताज्या उपरांत म्हज्या भयणीक ओपन हार्ट ऑपरेशन आसलेलें. ताका टेस्टमनी धाडले. हांवें ब्रदराक कॉल करून फोन सांगलें म्हाका हे वर्ड ऑफ गॉड दिल्ले. ताच्या उपरांत ताका ऑपरेशन येता आसतना डॉक्टरान सांगलें की क्रिटिकल आसा. हें हांव रिस्क घेवन हांव हें ऑपरेशन करते आसा आनीक तुमी खंयचेय की रेडी रावा म्हणून. ताकाच हांवें वर्ड ऑफ गॉड वाचते रावलें. ऑपरेशनाक गेल्या उपरांत 3 वरां पर्यंत सकाळीं हेल्ल्या ऑपरेशनाक 3 वरां पर्यंत हांवें मागलें रिपीट गेलें वर्ड ऑफ गॉड ओटीचें. 3 जाल्यार बीच भायर येवना डॉक्टर. ताच्या उपरांत तिनाक आराधनाक 3 घंटेच्या आराधनाक हांव बसलीं आनी मागलें लास्टाक आखरेक आराधनाच्या बेसांग ब्रदरान सांगलें की ऑपरेशनाक गेल्ल्यांचेर मागा तांचें तें बरें जातलें ऑपरेशन म्हूण सांगून ते दळा. मागीर 4 वरां उपरांत हांवें फोन केल्या वेळार भयणी चेडवाक ताणें डॉक्टरान अशें सांगलें सक्सेसफुली जाला म्हूण सांगून काळजांत हांव देवाक अर्गां येता. आतां भयण म्हजें बरें तरान आसा. ऑपरेशन सक्सेस करून देवान डॉक्टर सांगता आनी भयणी सांगता रावन हें ऑपरेशन सक्सेस केल्या खातीर देवाक हांव काळजांत अर्गां दिता. अशेंच ब्रदराचें ही शिकोवण बायबल वर्ड्स कोणशांनी पावोवन दी म्हूण सांगून मागता. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. 5 भासण्यो जण एकली आमी सांगता म्हणून हांगा स्क्रीनर आसा. वाचया आनी प्रत्येक तरां ती समीचे सकत आमी अनुभव करया. आयसाया चॅप्टर 30 वर्स 18. पूण सर्वेस्पर तुमकां दया दाखोवन वाट पळोवन आसा. तुमी काकूट करून तो उरता. कित्याक सर्वेस्पर न्यायाधीश देव ताचेर भरोसो दवरता ती सुभागी. साम चॅप्टर 86 वर्स 15. पूण तूं सुम्या दयाळ आनी काकुळटीचो देव तो सस्तीक मोगान आनी विस्वासीपणान भरलेलो. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 4 वर्स 31. कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देव काकुळटीचो देव तो तुमकां सांगचो ना वा तुमचो नाश करचो ना वा ताणें तुमच्या पुर्वजां कडेन सपूत घेवन केल्लो सल्लो विसरचो ना. आयसाया चॅप्टर 49 वर्स 15. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या पळा विसरात काय. आपल्या कुशीच्या भुरग्यांची ती दया करची ना काय. पूण ती विसरात जाल्यार हांव तुका विसरचो ना. साम चॅप्टर 145 वर्स 8. सर्वेस्पर दयाळ आनी काकूदार रागा सावंक सवकास माया मोगान भरलेलो. परत आंगाशची 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. म्हजें नांव ट्रिजा. हांव बॉम्बे मिरा रोड तावन उलयतां. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हाका क्रिसमस विकाच्या पयल्या हप्त्यान म्हाका मस्त पोट दूख सुरू जाल्लें. हांव डॉक्टरा कडेन गेल्लीं. डॉक्टरान म्हाका वखद दिलें. तांतूं म्हाका कांय बरेंपण जावंक ना. मागीर आमी आनी एका डॉक्टरा कडेन गेल्या. डॉक्टरान म्हाका सिटी स्कॅन करून ये म्हणलें. ते म्हजो रिपोर्टांत 3 प्रॉब्लेम आसात म्हणून कळ्ळें. पयलें तुज्या युरीन ब्लॅडरांत स्टोन जाला आनी दुसरें हार्नियाचें ऑपरेशन करीचे आनी तिसरें लार्ज इंटेस्टनांत कॅन्सर टिमोर जाला सर्जरी करीचे म्हूण सांगलें. ते आयकताच म्हाका मस्त बेजार जाली. हांवें म्हज्या पुताक म्हणलें ब्रदर प्रकाशाक म्हज्या पासत मागोवंक पिटिशन घाल म्हूण. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड जेरमिया 17:14 आमी रिपीट करना आसल्या सांगत आसा. आनी एक देवाचें उतार भियेनाका कित्याक हांव तुजे सवय आसा. घबरनाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दिता. हांव तुका मजत दिता. म्हजे जैते वंत उजव्या हातान तुका सांबाळटा. हांव ते रिपीट करनंत आसली. आनी म्हजे 3 ऑपरेशन डिसेंबर 29 बऱ्या भशेन जाली. ताच्या उपरांत म्हजो कॅन्सर रिपोर्ट बरो येवंक परतून पिटिशन घालें. आनी आतां म्हजो कॅन्सर रिपोर्ट बरो आयला.
किमोथेरपीची गरज ना म्हणला. देवाक जावं कारगा होगळाप महिमा. आणि म्हज्या पासत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक थँक्यू म्हणटा. आणि देव तांकां दराळ आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हणून मागता. आणि थँक्यू जीजस, प्रेज यू जीजस, आय लव यू जीजस, थँक्यू. अर्गन तुका जिजू, ओगलाक तुका जिजू. म्हजें नांव नविना, हांव मंगळूरतावन उलयतां. हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या पुताक कठीण ताप, शेळ, तकली पडापड आसली. आमी डॉक्टरा कडेन व्हेल्लें. रातीक जाताना जोर, पोट दूख, वॉमिटींग मोशन सुरू जाल्लें. तापय देवानातलो. मोद्या राती ताका मोत सुकली. हांव मस्त भियोन गेलें. पयलें ताका स्टमक ग्लँड्स जावंचे प्रॉब्लम आसलें. हांव तेंच कोण ना म्हूण भियेली. डॉक्टर एडमीट करी जाय आनी स्कॅन करी जाय म्हणून सांगलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेसेज घाली. ब्रदर प्रकाशान जेरोमिया 33:6 वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूंक म्हळें. स्कॅन करचें मुसोरी हांव तेच वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनूच आसली. स्कॅन जाल्या उपरांत डॉक्टरान म्हळें स्कॅन नॉर्मल आसा, प्रॉब्लम कांय ना, ताका स्टमक इन्फेक्शन जाला म्हूण डॉक्टरान सांगलें. हांव देवाक काळजांतावन अर्गां दिता आनी ओगळाक दिता. म्हज्या पुताक गूण केल्ल्याक, ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक मागल्याक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचे दराळ आशिर्वाद तांचेर ओतो म्हूण मागता. थँक्यू जीजस, प्रेज यू जीजस, आलेलुया, आलेलुया. ह्या वेळार देवाचे उतार आमी आयकला. ताची कृपा आमी अनुभव करया. ताची पदवी आमी अनुभव करया. ल्हानशे मोठ्या मागणे आमी करया. मोगाळा जेजू, आज मागता विशेष रितीन कितले लोक आज इंटरव्यू वेचे आसा, कश्टान आसा, ब्लड टेस्ट वेचे आसा, कितलो पिडेन आसा, दुकान आसा, इरान आसा. जण एकला तुज्या भुरग्यांची काकूत कर. आयचो दीस तुमचो नंदन जाल्लो जावं दी, आशिर्वाद जावं दी, बेसव जावं दी, कुरपेस जावं दी म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान आज आनी फाल्यां विशेष मांडावळ डिवायन मर्सी चर्च मातशे थंय सकाळीं 9 तावन सांजेर 5 वरां पर्यंत फाल्यां भुरग्यांक तरणाट्यांक विशेष मागणें आसतलें. येया आनी एकामेकांक सांगा. मार्चाची 13, 14, 15 तारीख सेंट जूड चर्च जेरीमेरी सांजे 7 तावन 9:30, सांजे 7 तावन 9:30 3 दिसाची विशेष युनिटेड आसतली. येया, सांगा एकामेकांक. मार्च 17, 18, 19 म्हणल्यार मार्च 17, 18, 19 आवर लेडी ऑफ विजिटेशन चर्च नेरूल, आवर लेडी ऑफ विजिटेशन चर्च नेरूल थंय सांजेर 7 तावन 9:30 पर्यंत. 18 तारखेर म्हणजे मग हांव त्या आसतना हांगा बेंजस थॉमस आनी हांव आसतलें. 18 तारखेर सेंट जूड चर्च पक्षीकेरे थंय शनिवार सांजेर तावन आयतार 6 वरां पर्यंत नायट विजील आसतलें. गांवांतल्यांक विशेष वत्तायचे आपोणे. मार्चाच्या 18 तारखेर अनेक मांडावळ. शनिवार यूथ गॉस्पल बँड होली क्रॉस चर्च बांयदूर थंय टायमींग 8:30 तावन 5 वरां. तरणाट्यानो तुमकां जण एकल्यांक विशेष मांडावळ येवच्या शनिवारा सकाळी 8:30 तावन 5 म्हणजे अशें वैगीक मुक्षितले आमी यूथ गॉस्पल बँड आनी सगळे विशेष हांव एंटायर टीम आनी जायत ह्या सुवातेर आसतले. येया वत्तायचेपणे. ह्या नंबराक तुमचें रिजिस्ट्रेशन करा वेगीचे वेगी. आनी तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू हे मांडून ICUM कुंदापूर डिनारी आनी ICUM बांयदूर डिनारी फादर अश्विन आरान्ना प्रत्येक तरी ह्या नंबरार तुमी कॉन्टॅक्ट करा. ह्या सगळ्या मांडावळ तर म्हाका परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव रियाना. म्हज्या आंटीच्या चेडवाक 5 वर्सांच्यान भुरगें नातल्लें. आमी ब्रदर प्रकाशाक मेसेज घाल्या वेळार ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. तें आमी सदांच रिपीट करता आसलेलो. त्या देखून आतां ताका भुरग्याचें देणें फावो जाला. त्या देखून धन्य देवाक आमी अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जेजस. हांव शिमोगा डिस्ट्रिक्टान उलयतां. हांव म्हज्या साक्षी सांगूंक आशेतां. म्हाका 2 वर्सां तावन भुरग्याचें देणें नातल्लें. त्या देखून ब्रदर प्रकाशाक मेसेज घाल्लें. ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें
आमी ते सदांच रिपीट करतल्या. आमचे मागणे देवाक फावो जाले. आतां हांव 5 म्हयने गुरवार जावन आसा. ता देखून देवान केल्या सर उपकारा खातीर आर्गां भेटयता आनी टेस्टिमोनीज सांगूंक वेळ केल्ल्या खातीर हांव देवा लागीं बोगसणे मागता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. आर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. आलेलुया, आलेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या पुताचे काजाराचे कार्य बऱ्या तरेन जाल्ल्याक हांवें साक्ष दिता म्हूण सांगलें. देवाचे उतार कीर्तन 121 सदां न्हीद मागण्या वेळार सांगतेली. खंयचेय अडखळ नासतना सकट कार्यक्रम बऱ्या तरेन जाल्ल्याक जेजूक हांव अर्गां दिता. अर्गां जेजू, होगलाप जेजू, महिमा जेजू. हालेलुया. म्हज्या व्हडल्या पुताची गॅस्ट्रीक पिडा आसली. तो आमी ब्रदराक पिटिशन घाल्ल्या. देवाचे उतार रिपीट कर नत आसल्या. तशेंच गॅस्ट्रीक पिडाय गूण जाली. इतले व्हडले अजब केल्ल्या देण्या देवाक रास रास अर्गां दिता. Praise the Lord. My name is Rochelle and I'm speaking from Dubai. In the 3rd week of January, I was not able to talk properly and my mouth was only going towards the left side while talking. And also my right side eyelid was not closing properly. I consulted the general practitioner and she said it's temporary paralysis on the right side of my face. And for this, I have to meet a neurologist. I was not able to get the appointment to neurologist as my insurance from the company was not started. I put my request to Divine Mercy Prayer Group and they gave me the word of God. After a lot of faith, I got the appointment and he told me that my nerve was freezed and I have to do the nerve test and blood test well. I kept repeating the word of God and I completed my test and the reports were normal. Just one nerve under the eyes was affected and through exercise my condition could be cured. I kept listening to Brother Prakash prayer and repeating the word of God. By God's grace, I am much better and my right side is functioning back to normal. I would like to thank Brother Prakash and his team for his prayer and may the Lord bless them always. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus.